एक्झाम स्टार्ट जाली आनी सायड बाय सायड नवरात्रीचे दीस देखून. आयज नवरात्रीचो पयलो दीस एंड सगळ्यांक खबर आसा आयज व्हायट कलर. सो हॅपी नवरात्री टू एवरी वन, माय व्हिवर्स, माय सबस्क्रायबर्स एंड वेलकम बॅक अगेन. सो आयज न्हू हांवें मेथीचे पराठे केल्ले. सगळे आदले दीस करून दवरलेले. गव्हाच्या पिठान मेथी, बेसन आनी जगभराचे मसाले बीन घालून बरें पीठ मळून दवरलेलें. काल न्हू आमगेर म्हटल्यार आमच्या हांगा एक म्हाळ आहलो. सो काल संडे असो गेलो की विदावट एनी कुकींग रुटीन गेलो म्हाजो दीस. बिकॉज रांदपाची गरजूच पडोंक ना. दनपाराय थंयच जेवली आनी मागीर न्हू काकी परतून येयली, बाबा रातचें मातशें जेवपाक येयात म्हणून. सो लायक लकी ड्रॉ आहलो आनी रांदपाची गरज पडोंक ना. देन आयदनांय नासलीं. सो हो जो म्हाळ म्हयनो आसता न्हू तितून हेंच म्हटल्यार हेंच एक लायक खूब अशें बरें दिसता की आमकां घरान कामां नासतलीं. बायल मनशां आमी सदांच किदें किदें जेवणां करून वाजेतात. सो अशें किदें एक दीस येयलो न्ही की आयतें जेवण मेळटा. मागीर अशें उमेद दिसता की वचून आयतें जेवण जेवपाचें. हांव आयतें जेवण जेवपाक वचोंक ना. येस, हांव हेल्प करपाक गेल्लें, अशें ना की हांव वचोंकूच ना. जायते हेल्प करपाक गेल्लें आनी बट मागीर जे आमी जेवले न्हू इतलें रुचकर आहलें, बेस्ट जेवण आहलें, म्हाका खूब लायक जालें. आनी तें मणगणें एंड ऑल किदें किदें केल्लें न्हू स्वीट, म्हाका स्वीट भरपूर लायक. आयज न्हू हांव तुमकां एक स्वीट दाखयतलें जें म्हाज्या हजबंडान हाडलें. सो वॉच माय व्हिडियो टील लास्ट, तातूंत आसा, हांव दाखयतलें तुमकां. देन सकाळचे ब्रेकफास्टाचें सगळें जालें. परोटा जे आसा मेथी परोटा ते 6-7 लाटून घेतले आनी उरिल्लें पीठ आहलें तें तशेंच फ्रिजान दवरलें. बिकॉज रातचें म्हाका परतोन लाटून आनी चटणी दवरलेली ती बीन म्हाका रातची यूज जातली. ताका लागून हांवें चड बेश्टें करून दवरूंक ना. गरम गरम पराठे खावपाकूच बरें दिसता. येस, वी कॅन ऑल्सो ईट द नॅक्स्ट डे. तातूंत आनी टेस्ट येता, बट म्हाका तशें नाका आसलें. सो बाबूची टिफीन बीन पॅक केली आनी टिफिनान ताका 2 मेथी परोटा घातले. तो आवडीन खाता विथ पिचकू सॉस. एक सायडीन न्हू वाळूनय लायिल्लें हांवें. बिकॉज आतां वर्कींग वुमन आसल्या कारणान सगळें म्हाका घरांतलें जें किदें जेवणाचो बेत आसता तो सगळो रेडी करून वयचोच पडटा. एंड सायड बाय सायड बाबूचें जें किदें टिफीन वॉटर बॉटल आहलें तें बॅगान पॅक केलें. ह्या दिसांनी न्हू तेजी एग्जाम चालू आसा. पयर सॅटर्डे ड्रॉइंग क्राफ्ट जालो, तेजें किदें व्हडलेशें टेंशन नासलें. बट आतां फर्स्ट इज इंग्लीश पेपर. ही इज लायक ओके, शिकता तो. चडूय हुशार ना आनी सारकोच लो ना, मिडियम टायप आसा. बट कितें जाता खबर आहा, केन्ना केन्ना स्कीप करता तो. जें किदें क्वेश्चन बरयल्लें आसता ताका आन्सर येता. बट आय डोंट नो, म्हटल्यार अशें लायक मेंटली खंय आसता तो एंड फिजिकली प्रेजन्स आसलें देखून न्हू मेंटली खंय आसता खबर ना. आनी तो स्कीप करता. ताका सद्दां सांगीत आसता बाबा रिचॅक कर. भुरग्यांचें अशेंच जाता. सो आय होप तो आयज पेपर न्हू बरे भशेन बरोवन येतलो. एंड इंग्लीश म्हणटकूच चडान चड ग्रॅमरूच आसता. सो एक्चुली न्हू सॅटर्डे फूल हांवें ताजे लेसन्स एंड पोयम्सूच घेतले. एंड संडे म्हाळ आसल्या कारणान न्हू आमगेर भुरगीं येयल्लीं मातशीं खेळटालीं बीन. सो तेजें न्हू फोकस बिलकूल स्टडीन वचनासलें. सो जबरदस्ती मातशें भुरग्यांक तांकां भायर धांवडयलें हांवें. ताका बाबूक मातसो अभ्यास करिनी म्हणून पेपर आसा. एंड बसून मागीर तेणें सुशेगाद अभ्यास केलो. ताका मागीर लायक इमोशनल कितें कितें सांगचें पडलें तेन्ना जावन तेणें खंय तरी 80% म्हटल्यार फूल लक्ष लायलो आपल्या स्टडीचेर. बाकी 20% बारीक कानान आयकतालो की सकयल कितें तरी बोवाळ चल्ला भुरग्यांचो आनी तीं खेळटात म्हणून. सो अशें रिविजन बीन सगळें घेतलें. ग्रामरार चड फोकस केलें. एंड सायड बाय सायड घराची कामांय मातशीं कितें आहलीं जेवणाचें बीन कांतून शिणून दवरपाचें तेंय आदले दिसा केलें. ताका लागून सकाळीं न्हू म्हाजी चड गडबड जायना. कितलीय गडबड जायना म्हटलें न्हू तरी सकाळचें हांव जायतीं कामां एक्स्ट्रा घेयत रावता. लायक कपड्यांच्यो घडयो करप, फुसोन बीन घेवप. आयज नवरात्रीचो फर्स्ट डे म्हणटकूच हांवें चिंतलां की फ्रॉम टुडे टील 9 or 10 days, आतां ह्या वर्सा म्हणटा 10 दिसाची नवरत्नां येयली. देन पळोवया कशें कितें तें. 10 दीस हांव फुल्ली वॅज रावतलें. सो होपफुली फर्स्ट टायम ट्राय करता हांव. एंड बाय गॉड ग्रेस हें सक्सेस जाल्यार पुरो. अखंड दिवो दवरपाचो चिंतला हांवें. सो पळोवया, होपफुली तो बरे भशेन रावल्यार पुरो. रुजवान घालचें ना बिकॉज सम ऑफ द पर्सनल रिजन्स. बट फुडल्या वर्सा येस, म्हाका खूब उमेद आसली हे वर्सा देखून घालपाची.
बट नॉट दीस इयर, फुडल्या वर्सा शुअर करतले. आनी घराची फूल सान बीन मारून घेतली. इतलें न्हावूंक नासलें बिकॉज आनी अर्दवर आसलें. सो आयज घर बरें पुसून क्लीन करून बीन घेतलें. बाथरूम दोनी क्लीन केलें. किचनाचो ओटो क्लीन केलो, बट आयदनां तश्शी दवरलेली बिकॉज आयदनां न्हू सकाळीं घासून वचपाक म्हाका कामाचेर मेळत ना. जाता तितलें हांव आयदनांचें काम जें आसता तें स्कीप करतां. सद्दां चिंत्ता हांव की मातसो एक 5 मिनटां टायम काडून घासून वचपाचें, बट जायना. मिलीचे स्टंट तुमी पळोवंक शकता, कशें झाडू मारता आसतना ते स्टंट मारता ते सद्दां अशें आसता. बट आसूं म्हणटा तेज्याय बर खेळोंक कोण ना म्हणून ते एक झाडू मारता आसतना टायमपास करीत रावता. सो काल रातिकूच न्हू कपडे वॉशींग मशिनान लायिल्ले हांवें आनी रातचें न्हू म्हाका बरी झेम येयली. सो सुकोवपाक बीन दवरपाक म्हाका टायम मेळोंक ना. सो सकाळीं जे कितें कपडे बीन आसले ते सुकोवपाक घातले. हे न्हू जे दोरयो बांदले ते सारके वयर बांदले. सो स्टुलाचेर चडोन म्हाका घालचें पडटा. ग्रिल्सार घालना कित्याक बिकॉज चिमटे बीन लावचे पडटा आनी वाऱ्या कारणान न्हू सकयल कपडे पडटा. सो ताका लागून हांव चड करून प्रिफर करता की दोरयेंचेर भितन घालपाचें. आयज हो जी मिठाई आसली, स्वीट जे आसलें न्हू तें म्हाका म्हाज्या कामाचेरूय आमचे जी वर्कर्स आसा तेंच्या बरोबर शेअर करपाचें आसलें. सो बारीक बारीक टिफिनां आसलीं, तातूंत तांकां 2 हितून एक्स्ट्रा घालून घेतलें आनी एक म्हाका बिकॉज आय लव स्वीट. आय कॅनॉट लीव विदावट स्वीट. इफ आय एम लिवींग आय वॉन्ट स्वीट. आफ्टर म्हटल्यार लंच जातकूच न्हू कितें तरी स्वीट जाय. बट रातच्या जेवणा मागीर म्हाका स्वीट नाका, बट दनपारच्या जेवणा मागीर न्हू म्हाका कितें तरी स्वीट जाय आनी तेणें न्हू म्हाका झेमूय बरी पडटा. खबर ना कितें मायंडसेटान बसलेलें आसा म्हाजें. सो आयज फर्स्ट डे व्हायट कलर आसल्या कारणान तोच ड्रेस रिपीट केलो हांवें जो लास्ट विकान घातलो. देन येस, हो सिंपल सो ड्रेस घातलो एंड रेडी जालें हांव म्हाजी कांकणां एन ऑल घालपाक. अशें म्हणटात की नवरात्रीचे 9 दिवस सवाशीण बायलेच्या हातीन हिरवी कांकणां आसूंकूच जायी. चड करून हांव केन्ना केन्ना घालिना बिकॉज हांव म्हाजें तेंच सांगता. हांव एक गोल्डाचें खंयचेंय डुप्लिकेट जावं ओ खरें जावं अशें घातलें न्हू मागीर हांव हिरवें कांकण चडशें घालिना. बट येस, हांव आतां हें करतलें लायक फोकस दवरतलें डॅट म्हाज्या हातीन एक तरी हिरवें कांकण आसूंकूच जाय. अखंड दिव्याची तयारी केली एंड दिवो दवरलो. हांवें हें सगळें न्हू विचारूनच केलें की अखंड दिवो दवरूंक शकता ओ ना तो. येस, आमी दवरूंक शकता, बट हे आमी म्हटल्यार सारकें पळयत रावोंक जाय की तो विझोंक जायना. इफ बाय चान्स तुमकां वात बीन वाडोवपाची आसा ओ देंवोवपाची आसा तर सायडीन एक बारीकसो दिवो लावन परतून ती वात सारकी करून आमी तो दिवो पेटोवंक शकता. आनी दुर्गा माता जी आसा किंवां आमी जी खंयचे मातेचे आमच्या घरान फोटो आसा तेंच्या फुड्यान हात जोडून आमी माफी मागोवंक शकता. सो अशी रेडी जालें हांव आनी कामाक चल्लें. सो असो आसलो म्हाजो आयचो दीस, डे 1 ऑफ नवरात्री. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय बाय.